नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। गोंयान भितर आमी जर राजधानी पणजेन घडामोडी घडटात त्यो पळयल्यो किंवा गोंयचो जो ग्रामीण वाठार आसा, गांवगिरो वाठार आसा, थंय सुद्दां म्हत्वाच्यो घडामोडी आमकां दिश्टी पडटात घडटना। आयज सगळ्यान पयलीं राजधानी पणजे भितर जो विशय आयलो तो म्हणजे कसिनोचो। आमकां सगळ्यांक खबर आसा फाटले कांय दीस जाले पणजेन भितर एक डेल्टिनाची किंग्स कसिनो म्हणजे एक व्हडली बोट येवपाची आसा, जी बोट ही खूब महाकाय अशी आसा म्हणून तिका नांव किंग्स कसिनो बोट अशें दिलां। आणि अशे तरेची बोट येदी व्हडली बोट अजून पर्यंत मांडवीन ना आमच्या ह्या न्हंय आणि हेका लागून एक बोवाळ पडला, एक अस्वस्थता निर्माण जाल्या। रेश मागोशच्या तरणाट्यांनी कांय दिसा फाटीं जी ग्रामसभा जाली त्या ग्रामसभेन ह्या बोटीक विरोध केला आणि इतले दीस अशें गोंयभर उलोवप जातालें की सुशिक्षीत लोक भायर सरना, सुशिक्षीत लोक रस्त्यार देऊन सरकार जे कितें चुकता आसत ताचेर कांय उलयना आणि तातूंत पणजेकार तर सामके तोंड धापून ओगी आसात। मागीर तो स्मार्ट सिटीचो विशय जावं, कसिनोंचो विशय जावं, कसिनोक लागून पणजे जो बोवाळ जाता, रातचे जे ट्राफीक जाता आणि लोकांक जो मनस्ताप जाता तेचेर कोण कांय उलयना अशे तरेचो सूर आशिल्लो आणि ती खरी परिस्थिती आसली। मात आतां खंय तरी पणजेन भितर ह्या कसिनो कल्चरा आड आवाज जावपाक सुरवात जाल्या। सुशिक्षीत लोक जे आसात ते आतां भायर सरतात आणि कसिनो आमकां नाका अशे तरेचो सूर तांणी धरला। आमी जर एकंदरीत पळयत जाल्यार सद्या मांडवीन पणजे इतले कसिनो जाल्या की कसिनो सिटी म्हणप अशे पद्दतीचें रूप हे पणजे शाराक आतां पयलींच आयिल्लें आसा आणि तातूंत भितर ही डेल्टिनाची किंग्स कसिनो बोट जर आयली, जी महाकाय अशी बोट आसतली, पणजेची वळख आनीक प्रबळ जातली कसिनो सिटी म्हणून। एके वाटेन भारतीय जनता पक्षाचें सरकार हे गोंयान भितर आसा, जे हिंदुत्ववादी विचारांचे आसा, जे हिंदू धर्म आसूं, संस्कृती आसूं, हाज्या रक्षणाची भाशा करता। दुसरे वटेन राजधानी पणजेनूच एक हे कसिनो आणि आतां तर ही किंग्स कसिनो बोट येता, ताका लागून एक वाद निर्माण जाला। प्रत्येक फावट जेन्ना कसिनोंचो विशय येता तेन्ना सरकार कितें म्हणटा तर ते काँग्रेसीन हाडिल्ले किंवा काँग्रेस सरकारच्या काळान मांडवीन भितर हे कसिनो येवपाक सुरवात जाली। बरोबर आसा, हे कोणूच न्हयकारूं शकना। कसिनो हे काँग्रेसीनूच हाडिल्ले आणि म्हाका दिसता ज्या वेळार सार्दीन मुख्यमंत्री आसलो तेन्ना सगळ्यान पयली बोट ही मांडवीन कसिनोच्या रुपान आयली तेन्ना ती एक आसली। मात आमी होय विचार करपा जाय की मागीर 2012 सावन ते आतां मेरेन भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसा। सो तुमी फक्त काँग्रेसीकूच ब्लेम करतले काय कितें आणि फाटलीं आतां ही 12-14 वर्सां तुमचें जें सरकार आसा त्या सरकारूय तितलेंच जबाबदार ह्या कसिनो खातीर ना काय कितें आणि काँग्रेसीन तरी ही बारीक बारीक बोटी हाडिल्ल्यो अशें आमी म्हणया। तुमच्या काळान आतां एक येदी व्हडली बोट येता जी बाकीच्या सगळ्या कसिनो परस कितले तरी पटीन व्हडली आसा। सो ताजें श्रेय हे भाजपान हड्डें फुडें काडून घेवपाक जाय। ते घेतले काय भारतीय जनता पक्षाचे सरकार, तांचे फुडारी ते पळोवचे पडटले। आमी परतून आमच्या विशया कडेन येवया। कसिनोक लागून आवाज काडपाक लोक आतां भायर सरल्यात आणि आयज सीसीपी भितर मेयराक मेळपाक कांय ज्येश्ठ नागरीक जे आसात पणजेचे ते गेल्ले। हातूंत भितर मुद्दाम नांव घेवपाचें ते म्हणजे लिबिया लोबो ज्यो स्वातंत्र्य सैनीक आसात त्योय आशिल्ल्यो। आपाचे फुडारी वाल्मिकी नायक गोंयचे आतां मुखेली ते आसले। मात जेन्ना आयज ते सीसीपीन भितर गेले तेन्ना तांकां आयज अक्षरशः पुलिसांनी भितरल्यान तांची आमी गुटली काडून उडयली म्हणटा तशे पद्दतीन तांकां उखल्ले आनी हाडून भायर बसयले। सो हें खंय तरी चित्र जें आसा तें खंय तरी सगळ्यांकूच खटकपा सारकें आसा। हांगा राजकीय पक्षाचो विशय ना, जरी वाल्मिकी नायक खंयच्या राजकीय पक्षाचे आसले किंवा आनी खंयचे जर कोणी आशिल्ले तरी ही जी कृती जाल्या ही कितली बरोबर हो एक विशय आसा। म्हणजे कसिनो नाका म्हणून एक आवाज येता, एक सूर येता, लोक सीसीपीन वयतात आणि ते अशें ना ते वचून बोवाळ मारतात किंवा आनी मस्ती करतात अशें ना, ते मेयराची वाट पळयताले। अशें आसतना हे पुलीस तांकां धरतात, तांकां अक्षरशः ओडून व्हरतात अशी विज्युअलां आमी पळयल्या, तांकां घेवन वयतात। म्हणजे आमी सांगपाक कितें सोदतात हो एक हातूंतल्यान म्हत्वाचो प्रश्न आसा। दुसरी मुद्दाम एक गजाल आमी जी नोंद केली, जी लक्षांत आयली ती म्हणजे आम आदमी पक्ष हालीं तेंपार आमी जर पळयत जाल्यार वेगवेगळे विशय घेतना आमकां दिश्टी पडटा। वाल्मिकी नायक मुद्दाम म्हाका हांगासर एक उल्लेख करपा जाय की आमकां सगळ्यांक खबर आसा वाल्मिकी नायक हो आम आदमी पक्षाचो एक प्रामाणीक कार्यकर्तो। म्हणजे आम आदमी पक्षाची जेन्ना
स्थापना जाली दिल्लीन भितर, थंय सुद्दां एक फावंडर मेंबर म्हणून ज्या लोकांचो आस्पाव आशिल्लो तातूंत भितर वाल्मिकी नायक हें एक नांव असलें. आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां प्रामाणीकपणे गोंयांत हो मनीस पक्षाचें काम करतालो. मात तेजे कडेन केन्नाच पक्षान सिरियसली ताका घेवंक ना अशें म्हाजें तरी मत, आनी ताका जबाबदारी दिवंक नासली. मात आतां वाल्मिकी नायकाच्या रुपान एक बरो स्वच्छ चेहरो म्हणटात तसो, क्लीन फेस, एक प्रामाणीक मनीस आनी प्रामाणीक हेतू दवरून काम करपी असो मनीस आम आदमी पक्षाक मेळ्ळा. आनी ताकाच लागून एक प्रामाणीक त्या पक्षा कडल्यान ऑन ग्रावंड जे प्रयत्न जावपाक जाय ते आमकां दिश्टी पडटात. आनी तातूंतलोच म्हाका दिसता हो एक भाग. मागीर आम आदमी पक्षाचें डेलिगेशन पणजे पुलीस स्टेशनारूय गेलें. तांणी विचारलें की तुमी अशे पद्दतीन खंयच्या एका पक्षाच्या एका पोजिशनार आशिल्ल्या मनशाक अशें काडपाक, अशें ओडून हाडपाक शकता काय कितें, हो अन्याय न्हू, हें चुकीचें न्हू काय कितें. मात आमकां सगळ्यांक खबर आसा भारतीय जनता पक्ष हे सर्व सत्ताधीश आसात, ते कितेंय करपाक शकतात. तांचे कडेन सत्ता आसा, तांचे कडेन आंकडे आसा, तांचे कडेन सगळें आसा. सो सत्तेच्या बळार केन्ना केन्ना सरकार किंवा हे पक्ष चुकीच्यो गजाली करतात ह्यो तांच्या तरी लक्षांत येतात काय कितें, हो प्रश्न आसा. पूण लोकशायेन भितर मतदान, लोकशायेन भितर वेंचणुको हो एक म्हत्वाचो टप्पो आसता, जंय ह्या सगळ्याचो लेखा जोखा मांडपाची संदी ही मतदारांक आसता. आनी एकंदर ह्या किंग्स कसिनो डेल्टिनाचो जो आसा ताच्या भोवती आतां एक जे विरोधान जे वारें तयार जाला ते एक अशी सायन दिता की येणाऱ्या काळान भितर पणजेन ह्या किंग्स बोट जी आसा कसिनोची ताका विरोध हो वाडत वतलो. आतां एक पळोवपाक जाय की बाकीचे लोक जेन्ना गोंयची भाशा करतात, गोंयची राजधानी पणजेन भितर कसिनो भरल्यात म्हणटात, तेन्ना पणजेच्यान आतां ही खंय तरी चळवळ सुरू जाल्या, तेका बाकीचे लोक, पुराय गोंयचे लोक तेंको दितात काय कितें तें पळोवचें पडटलें. हो एक म्हत्वाचो असो प्रश्न. तातूंत भितर परत आनी एक गजाल जाली ती म्हणजे लिबिया लोबो हांणी हे सगळें आंदोलन, ह्या सगळ्या आयच्या ह्या घडणुकां भितर तांणी एक्टिवली पार्टिसिपेट आनी केलें. ती स्वता चलत CCPच्यो पायऱ्यो चडत वयर आयली. तांच्या मुखारूच हें दुर्दैवी कृत्य जें आसा तें घडलें. म्हणजे ज्या लोकांनी गोंय स्वातंत्र्य करपा खातीर काम केलें, वावुरलें, तांच्या मुखार आयज ह्यो अशी दडपशाहीची ही जी घटना घडली ती खंय तरी दुर्दैवी आसा. हें तातूंतल्या तातूंत आनी एक वायट गजाल. मात लिबिया लोबो ह्यो जेन्ना भायर सरल्यो वचपा खातीर हें सगळें जाल्या उपरांत, तेन्ना पत्रकारांनी तांकां विचारलें की विवा पोर्तुगाल हो वाद गोंयांत परतून जल्माक आयला. आनी विजय सरदेसाय हांणी विवा पोर्तुगाल म्हणपाक कितें चुकीचें आसा अशें भाश्य केलें. ताच्या उपरांत हो वाद सुरू जालो. आयज लिबिया लोबो हांकां जेन्ना विचारलें तेन्ना तांणी सांगलें की विवा पोर्तुगाल म्हणपाक कितें हरकत आसा, पोर्तुगाल अस्तित्वान आसा, सो विवा पोर्तुगाल म्हटलें म्हणून कितें जाता अशा तरेचो सूर लिबिया लोबो हांणी उपस्थित केलो. आनी तांणी सांगलें की जी दडपशाही किंवा जो अन्याय किंवा जी जुलमी राजवट आशिल्ली पोर्तुगालाची ताज्या विरोधान आमी लढो केलो, न्हू पोर्तुगालाच्या विरोधान आमी लढो केलो, अशा तरेचें एक भाष्य लिबिया लोबो हांणी केलें. ताका लागून आतां परतून एक फावट ह्या विवा पोर्तुगाला भोवती ही नवी चर्चा लिबिया लोबो हांच्या ह्या वक्तव्यान सुरू जातली, हातून कांय वाद ना. हें जालें राजधानी पणजेंतले आयचो एकंदर आमी जर आढावो घेतलो जाल्यार आनी एक घडणूक म्हणजे आयटकाचो एक मोठो मोर्चा असो आयज पणजेच्या आझाद मैदानात जालो, जंय अंगणवाडी बालवाडीच्यो बाई ज्यो आसात, बालवाडीचे जे स्टाफ आसात त्या भितर वांटेकार जाल्ल्यो, त्यांच्यो वेगवेगळ्यो मागण्यो आसात. ताच्या उपरांत दुसरो विशय जो हालीं कांय दीस गाजता तो म्हणजे सावड्ड्या मिरा बाग म्हणटा थंय जो एक बंधारो येवपाचो आसा WRDचो, थंय विरोध जाता त्या बंधाऱ्याक. आनी हातून एक अजाप करपा सारकी गजाल आमकां दिश्टी पडली की ते लोक फाटली कितलीशींच म्हयने जाले ह्या प्रकल्पाक विरोध करतात. भारतीय जनता पक्षाचें सरकार हे राज्यान भितर आसा आनी भारतीय जनता पक्षाच्या ह्या प्रकल्पाच्या विरुद्ध, म्हणजे भारतीय जनता पक्षाच्या म्हणिना हांव, भारतीय जनता पक्षाचें जे सरकार आसा त्या सरकाराच्या ह्या प्रकल्पा विरुद्ध लोक दोन हात करता आसतना त्याच पक्षाचो आनीक एक फुडारी विनय तेंडुलकर हांणी वचून त्या आंदोलनाक तेंको दिला. ताका लागून सावड्ड्या भितर परतून एकदा भारतीय जनता पक्षाचें अंतर्गत राजकारण हें उफाळून आयिल्लें आमकां दिश्टी पडटा. म्हणजे लोक बंधाऱ्याक विरोध करतात, ते आक्रमक जातात,
पुलीस आसूं ह्या सगळे सरकारी अधिकारी आसूं हांच्याकडे ते झूज मारतना दिश्टी पडटात आणि विनय तेंडुलकार हांणी ताका तेंको दिला. म्हणजे सरकारूय तेंचेच, प्रकल्प लादताय तेंचेच सरकार आणि तांच्याच पक्षाचे लोक हे वचून लोकां मदीं त्या आंदोलनाक बसतात. हाच्या वयल्यान कितें समजुपाचें? हो विरोधाभास काय हें सावड्डेचें अंतर्गत जें राजकारण आसा त्या राजकारणाचो एक भाग? हो येणाऱ्या काळान हें स्पश्ट जातलें आणि तो राजकारणाचोच एक भाग हें सांगपाक आनी कोणाची गरज ना. आतां पळोवचें पडटलें की सरकार ह्या सगळ्या विरोधाक बागावन तो प्रकल्प भायरायता, तो प्रकल्प रद्द करता काय कितें तें पळोवचें पडटलें. कारण हालींच युनिटी मॉला सारको एक प्रकल्प रद्द करून सरकाराची पयलीच नाचक्की ही जाल्ली आसा. ह्या प्रकल्पाचेर WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार हांकां जेन्ना विचारलें तांणी सांगलां की आपूण सद्या कांय उलयना, आपूण मागीर उलयता म्हणून तांणी सांगिल्लें आसा. आनीक एक विशय तो म्हणजे फॉर्म्युला 4 रेसींग. हो एक प्रकल्प जो आसा किंवा इव्हेंट जो आसा ते सरकार करता मोपा एअरपोर्टाचेर आणि स्वता मुख्यमंत्र्यान ह्या रेसिंगेची इव्हेंटाची म्हायती मिडियाक दिल्ली, ब्रीफ केल्ले कॅबिनेट जाल्या उपरांत. आणि आयज मुख्यमंत्री स्वता मोपा वचून तांणी हो इव्हेंट कशे तरेन चालू आसा किंवा कशे तरेन ह्या इव्हेंटाची तयारी चल्ल्या हाचो सगळ्याचो आढावो घेतलो. स्वता त्यो सगळ्यो रेसिंगेच्यो कारी बिरीन मुख्यमंत्री पळयतना तांणी तांच्या सोशल मिडियाचेर फोटो किंवा CMO टिमीन हे फोटो जे आसात ते मिडियाक दिल्ले आसात. थंय ह्या रेसिंगेक लागून कांय घटक हे जे विरोध करताले मात हो विरोध तितलोसो दिश्टी पडूना. तो विरोध मावळ्ळो आनी मोपा एअरपोर्टाच्या विसिनिटीनूच हो इव्हेंट, रेसिंग इव्हेंट जो आसा तो जाता आनी मुख्यमंत्र्यान त्याची पळोवणी केल्या. हें खूब म्हत्वाचें, तयारेची पळोवणी केल्या, हें खूब म्हत्वाचें. ताजे उपरांत आमी पळयत जाल्यार हो व्हॅलेंटायन वीक चालू आसा. मोगाचे हे दीस आमी म्हणपाक शकता. हातून लोक मोग व्यक्त करता, मोग आपलो दाखयतात. तसोच कांयसो मोग जे कट्टर राजकीय हाडवैरी हे जगजाहीर आसा मात तांणी ह्या व्हॅलेंटायन विकाचो मुहूर्त साधून आतां लोकांक पिश्यान काडल्यात काय कोणाक पिश्यान काडल्यात हें कांय कळपा मार्ग ना. काल वाळपय एक फंक्शन जालें फायर स्टेशनाचें इनॉग्रेशन. 7.5 कोटी सुमार मोडून सरकारान हें फायर स्टेशन, अत्याधुनीक फायर स्टेशन जें आसा तें उबारलां आनी ताची खूब गरज आसली वाळपय. कारण सद्याचें जें फायर स्टेशन आसा तें कशें आडगळीच्या सुवातीन आसा हें खबर आशिल्लें सगळ्यांक. सो ताका लागून हो एक बरो प्रकल्प सरकारान दिला, ताका येवकार आसाच. मात थंय आमकां एक वेगळे तरेचो मोग दिश्टी पडलो. आतां हो मोग कोणा मदीं आशिल्लो, कोणा मदीं दिश्टी पडलो तर नंबर 1 आनी नंबर 2. नंबर 1 म्हणजे अर्थातूच सांखळेचे आमदार, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आणि नंबर 2 म्हणजे 70चे अनभिषिक्त सम्राट आमी जेका म्हणया ते विश्वजीत राणे हांच्या मदीं. आता ह्या दोगांय मदीं कशे पद्दतीन मुख्यमंत्री पदा खातीर चडाओड चालू आशिल्ली मनोहर पर्रीकर हांच्या दुखेस्त निधना उपरांत तें सगळ्यांनी पळयलें. मागीर फुडले विधानसभेकूय विश्वजीत राणे, प्रमोद सावंत हांचे मदीं चडाओड चालू आशिल्ली ती म्हणजे मुख्यमंत्री पदाची. मात भाजपान राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघा कडेन निगडीत आशिल्ले प्रमोद सावंत हांकां झुकतें माप दिलें आनी ते मुख्यमंत्री पदाचेर दुसरे फावट विराजमान जाले आनी आतां ते तिसरे फावट जे आसात ते तयारी करतात विराजमान जे आसात ते जावपाची. सो अशा पद्दतीन हें सगळें वातावरण आसतना कशी धुसपूस दोगां मदीं चलता, कशे दोगांय मदीं आपल्या ग्रुपांतले आमदार आनी ताच्या ग्रुपांतले आमदार अशें एक संख्याबळ तयार करपाची चडाओड आसता ती सगळी चालू आसतना काल तांणी सगळ्यांक अचकीत शॉक दिवपा सारकी वक्तव्यां केली. मुख्यमंत्री म्हणपाक लागलो की आपलो मोग जो आसा तो विश्वजिता वांगडा आसा. विश्वजितूय म्हणपाक लागलो आपलोय मोग आसा. आनी राजकारणी लोक हे केन्ना कोणाक खंय त्रासान घालतीत किंवा कोणाचेर कितें बगलाड हाडटीत तें सांगपाक शकना. तशेंच सीएमान एक्चुअली सीएम रेअरली अशें केन्नाय करतना दिश्टी पडटा पूण काल सीएमान ते डायरेक्ट घातले जर्नलिस्टांचेर. कांय जर्नलिस्ट आसात म्हणपाक लागले जे कितेंय बरयतात आनी कितेंय दाखयतात. एक्चुअली सीएमाक अशी चड संवय ना आपले हात वयर करून दुसऱ्याचेर घालपाची केन्नाय. बाकीच्या राजकारण्यांक आसा खुबशा बट सीएमान काल हें केलें ताका लागून जर्नलिस्ट फॅटर्निटी सुद्दां कालच्यान शॉकान आसा. म्हणजे हो व्हॅलेंटायन वीक जो आसा तो तांकां सामको शॉकाचो वीक कालच्यान जाल्लो आसा की बाबा
खरेंच इतले हेंचे बरें आसा आनी आमीच पाड घालतात काय कितें असो प्रश्न जर्नलिस्टांकूय पडला आनी हाचेर तांच्या फ्रेटर्निटी मदीं मोठ्या प्रमाणात विचार मंथन चालू आसा. सो एकंदर आमी जर पळयत जाल्यार ह्या व्हॅलेंटायन विकांतलो हो सगळ्यान व्हडलो मोगाचो शॉक गोंयकारांक काल वाळपय दिश्टी पडलो. हाची चर्चा पुराय गोंयभर जी आसा ती नेटान चालू आसा. आमी मोगाच्यो गजाली केल्यो, आमी आंदोलनाच्यो गजाली केल्यो, कसिनोंच्यो गजाली केल्यो, मात आतां आनीक एक म्हत्वाचो विशय जो खऱ्यांनीच गोंयच्या फुडारा खातीर खूब म्हत्वाचो आसा, तितलोच सिरियस आसा, तितलोच तो गंभीर आसा, तो म्हणजे दाबोळे एअरपोर्टाचो विशय. कांय दिसा फाटीं आमी न्यूज सगळ्या मिडियानूय हाडिल्ली की सदानंद शेट तानवडे राज्यसभेचे खासदार आनी मॉविन गुदिनो हांणी राजनाथ सिंग हांची भेट घेतली आनी ह्या भेटीन तांणी दाबोळी एअरपोर्ट जो आसा तो कसो चालू उरचो हाचेर चर्चा केली अश्यो बातम्यो पयल्यो. आतां एका एक वेगळें स्वरूप वेगळें वळण प्राप्त जालां तें अशें की खुद्द दाबोळेचो आमदार मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी काल पयर एक वक्तव्य केलें. कितें तर GMR हे खंय तरी प्रेशर हाडटात नेवीचेर और तांचे कितें तरी टॅक्टीक चालू आसात जेणे करून दाबोळेचो एअरपोर्ट हो कमर्शियल फ्लायट ज्यो आसा तांच्या खातीर बंद करचो आनी GMRचो चालू उरचो अशें GMR करता अशें खुद्द सरकारांतलो मंत्री मॉविन गुदिनो सांगता. आतां मॉविन गुदिनोन हें सांगले उपरांत आयज ताचेर खूब वेगवेगळी वक्तव्यां आयलीं. विजय सरदेसान पयलीं बॉम्ब घातलो. तो म्हणपाक लागलो की सरकार दाबोळी एअरपोर्ट बंद करपाक सोदता कमर्शियल फ्लायट्सां खातीर, तश्यो त्या दिशेन सगळें प्लॅनिंग चल्लां तशें. आनी दुसरी गजाल ताणें सांगलें की राजनाथ सिंगान मॉविन गुदिनोक सांगलां की दाबोळेच्या विशयाचेर तूं कांयच उलोवं नाका, तुजें तोंड बंद दवर म्हणून अशें विजय सरदेसाय सांगता. ताजे फुडें वचून विजयान मागलो थेट राजिनामो, मॉविनाचो मागलो आमदारके मंत्रीपदाचोच न्ही, जाल्यार विजय म्हणटा की मॉविन हो आमदार पदारूय रावपाच्या लायकेचो ना. हे ताजे शब्द, म्हणजे विजयाची ही स्टायल, तो तशें त्या प्रमाणे उलयता. सो हे तेजे शब्द. सो तेणें मॉविनाचो राजिनामो मागला मंत्रीपदाचो न्ही तर आमदारकेचोय. ताचेर मागीर रोखडोच पार्लमेंट सेशन चालू आसा. कॅप्टन विर्यातो जे आसात म्हणजे साऊथ गोंयचे MP काँग्रेसीचे, तांणी पार्लमेंटा भायर एक बायट दिली की भारतीय जनता पक्ष किंवा सेंटर जे आसा, सेंटरान भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसा, गोंयान भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसा, तर केंद्रीय पातळीचेरूय हें प्लॅनिंग जालां की दाबोळेचो एअरपोर्ट हो बंद करप आनी हें सगळें थल्लां अशा तरेचें विधान आनी हो एक लोकांचो विश्वासघात जातलो गोंयच्या अशें विधान कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी केलें. सो ही दोन वक्तव्यां जाली. मागीर ताचेर आतां राजकारण सुरू जालें. आपानूय रिएक्शन दिलां. आपाचो खासदार दिल्लीचो संजय सिंग तेणें हाचेर बायट दिल्या. काँग्रेसूय जी आसा ती हाचेर रिएक्शनां दिता. मॉविनान मागीर परतून एक फावट आयज फ्रेश मिडियाक एक आपली बायट दिल्या, वक्तव्य दिल्या. तो म्हणटा की दाबोळेचो एअरपोर्ट हो बंद करपाचो खंयचेच पद्दतीन सरकाराचो विचार ना आनी तशें कांयच ना. मात तेणें हें परतून मान्य केलां की GMR हे खंय तरी वेगवेगळ्यो क्लुप्त्यो करून वेगवेगळ्यो टॅक्टीक करून खंय तरी दाबोळे एअरपोर्ट बंद करपाच्या प्रयत्नान आसा. हें स्वता मॉविन मान्य करता परतून सुद्दां. सो आतां हें GMRचेर सगळें खापर फोडप हें चालू आसा काय कितें हें कांय कळपाक मार्ग ना. मॉविन म्हणटा की GMR ट्राय करता हो दाबोळेचो बंद करपाक, पूण तो जावचो ना बंद. हें आमी आश्वासन राजनाथ सिंग हांचे कडल्यान घेतलां अशें सांगता कोण, मॉविन गुदिन. आनी विजयाचेर तेणें जाप दिल्या. तो म्हणटा की विजय कितें उलयता ताका विशयूय खबर ना आनी तो आपले राजिनामे मागता, हाका कांय अर्थ ना. सो आतां ह्या दाबोळे भोंवती आतां खऱ्यांनीच तो बंद करपाचो सरकारचो विचार आसा काय कितें हें आजून कोणाक कांय खबर ना. ह्यो सगळ्यो चल्ल्यात त्यो चर्चा, आरोप प्रत्यारोप आनी राजकीय वातावरणान ह्या सगळ्या विशयाचो हायप हो जातलोच. पूण ह्या सगळ्यान भितर म्हाका दिसता खरोच चिंतेन आसतलो तो आमचो साऊथ गोंयचे लोक. कारण ह्या दाबोळे एअरपोर्टाचेर पर्यटन निंबून आसा, पर्यटना वयले बिझनस वेवसाय जे आसात ते निंबून आसात. आनी एक बरें पर्यटन गोंयान भितर आमी पळयत, उत्तर गोंय, दक्षिण गोंय आनी आतां जाल्लो कुशावती, पूण दक्षिण गोंय आमी धरया. दक्षिण गोंया भितर आजून पर्यंत एक क्वॉलिटी टुरिजम चालू आसा हें सगळेच जाण मान्य करतात. इवन भायले टुरिस्ट जे गोंयान येतात ते सुद्दां मान्य करतात की नॉर्थ गोवा कंपेर जर साऊथ गोवा कडेन करीत जाल्यार साऊथ गोवान बरें क्वॉलिटी टुरिजम आसा, बरें टुरिजम चल्लां. आनी जर दाबोळे हो ह्या टुरिजमाचो एक केंद्र बिंदू आमी म्हणपाक शकता, तो जर फाल्यां बंद जालो जाल्यार कितें
हो म्हाका दिसता ह्या सगळ्या चर्चेन भितर गंभीर प्रश्न उप्रासला आसतलो तो सामान्य टॅक्सीकाराचेर, जो बाबडो हॉटेलकार आसा किंवा जे बारीक बारीक धंदे करून दक्षिण गोंया भितर हे सगळे आपलो वेवसाय चलयतात किंवा आमची स्टेटीची इकॉनॉमी चलता, हांच्या मुखार हो एक मोठो प्रश्न ह्या निमतान तयार जाला. ताका लागून आतां सरकार आसूं किंवा विरोधी पक्ष आसूं, हो सगळ्यांनी एक लक्षात घेवपाक जाय की हो एक सेन्सिटीव विशय. फाल्यां दाबोळे खऱ्यांनीच बंद केलो किंवा 50% जर देंवयले थंयसरलो हें सगळें ट्राफीक बीन, जाल्यार ताचो परिणाम हो थंयसरल्या सामान्य गोंयकाराचेर, जो ह्या वेवसायाचेर निंबून आसा, मागीर टॅक्सी आसूं, हॉटेल आसूं, बाकीच्यो गजाली आसूं, ताचेर जातलोच. पूण ताजो ताण मागीर जो उत्तर गोंयचेर पडटलो, जर तशें जालें जाल्यार ताचेर सरकारान कितें प्लॅनिंग केलां काय कितें, हो सगळो विशय हाताळपाक हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. ह्या दाबोळे संदर्भात आमी आनीक वेगवेगळ्या एंगलान चर्चा करपा सारके कार्यावळी आमी आतां ह्या फाल्यां परवां घडोवन हाडटले. तातूंत ह्यो सगळ्यो बाबी ज्यो आसात त्यो चर्चेक येतल्योच, कारण हो एक गंभीर विशय आसा. पयलीं एक हुस्को जाल्लो मोपा आयल्या उपरांत दाबोळे बंद जातलो काय कितें, तेन्ना सरकारान सांगिल्लें हड्डे फुडें काडून एक गवाय दिल्ली तांणी विधानसभेन भितर सगळ्या गोंयकारांक की अशें जावचें ना, जरी मोपा आयलो तरी दाबोळेचे ऑपरेशन्स हे चालू उरतली, हें भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारानूच सांगिल्लें. ताका लागून सरकाराची ही जबाबदारी आसा की दाबोळे हो ऑपरेशनल उरपा जाय. त्या भायर विरोधी पक्षांनी सुद्दां जर खंय सहकार्य करचें पडलें सरकाराक, जाल्यार ती करपाची भुमिका ही विरोधी पक्षांनी जी आसा ती प्रामाणीकपणे दवरपा जाय, कारण हो गोंयच्या अस्तित्वाचो, गोंयच्या पर्यटनाचो खास करून म्हत्वाचो असो विशय आसा. तर हे सगळे विशय आयचे ह्या घडामोडींचे काल आयज फाल्यां जे घडटले तांचे आमी तुमकां दिले. अशाच तरेचे म्हत्वाचे विशय, म्हत्वाचे अपडेट्स घेवन आमी तुमचे पर्यंत येत रावतले. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.